वर्गातले मॉनिटर रतन, तुमकां सगळ्यांक आमच्या वर्गांत येवकार दिता। आसात न्ही तुमी तयार? चला पळोवया टीचर आमकां आयच्या वर्गांत कितें शिकयता ते। नको ताका पळय, उरफाटें बसलां तें। उरफाटें? उरफाटें म्हळ्यार कितें गो? भुरग्यांनो, उरफाटी उतरां म्हळ्यार तुमकां खबर ना? कांय नजो, आयच्या वर्गांत आमी उरफाट्या अर्थाची उतरां पळोवया, शिकया आनी समजुया। चित्रांच्या आधाराचेर तुमकां इंग्लिशीन तशेंच कोंकणीन उरफाट्या अर्थाची उतरां शिकपाक मेळटलीं। तुमकां सगळ्यांक म्हज्या कोंकणी वर्गांत येवकार। चिल्ड्रन, इन टुडेज क्लास वी आर गोइंग टू लर्न ओपोजिट्स, दॅट इज उरफाट्या अर्थाची उतरां। वी इवन कॉल देम एंटोनिम्स। नाव इन इंग्लीश यू हॅव लर्न ओपोजिट। ओपोजिट मिन्स वॉट? अ वर्ड दॅट एक्सप्रेस इज अ मिनींग ओपोज टू द मिनींग ऑफ द अनादर वर्ड, इन वीच टू वर्ड्स आर एंटोनिम्स ऑफ इच अदर। भुरग्यांनो, उरफाटी उतरां म्हळ्यार कितें? हांगा स्क्रिनीचेर तुमकां एक चार्ट दिसता, पळयात। डिफरंट पिक्चर्स आर गिवन, वेगवेगळीं चित्रां तुमकां दिसता। तातूंत च्याचें कप दिसता, तातूंत च्या गरम आसता, टी इज हॉट, सो फॉर हॉट वॉट डू वी से? गरम। थंड, आयस क्यूब्स कॅन यू सी? गरम ह्या शब्दाचें उरफाटें उतर कितें जालें? थंड। अशेच भाशेन हांगा स्क्रिनीचेर वेगवेगळीं चित्रां, तशींच तांचे इंग्लीश अर्थ आनी कोंकणी अर्थूय दिल्ले आसा। एकमेकाची उरफाटीं उतरां तीं जस जशीं आमी मुखार वता, एज वी गो अहेड चिल्ड्रन, वी आर गोइंग टू डिस्कस ईच पिक्चर एन्ड देयर ऑपोजीट वर्ड्स। मॅम इज गोइंग टू एक्सप्लेन यॉल इन कोंकणी एज वेल एज इन इंग्लीश, सो दॅट यू डोंट फायंड एनी डिफिकल्टी वायल रिडींग एन्ड स्टडींग। जस जशीं आमी मुखार वता, तशीं आमी चित्रूय पळयतलीं आनी ताचें उरफाटें उतर, ताचो अर्थ, हें सगळीं आमी आज ह्या उरफाट्या अर्थाचीं उतरां शिकता तेन्ना सगळें समजून घेतलीं। सो लेट्स गो अहेड एन्ड बिगीन वीथ आवर क्लास। नाव चिल्ड्रन, यू कॅन सी टू पिक्चर्स हियर। हांगा तुमकां दोन चित्रां दिसता, ताचेर कुशीक बरयल्लें आसा न्यू आनी ओल्ड। हे दोनूय ओपोजीट वर्ड जाले। आतां आमी तांची कोंकणी उरफाटी उतरां पळोवया। प्लीज पे अटेंशन ऑल ऑफ यॉल। न्यू म्हळ्यार नवें, न्यू म्हळ्यार नवें, आनी नवें ह्या शब्दाचो उरफाटो अर्थ आसा पोरणें। ओल्ड म्हळ्यार पोरणें, दॅट इज नवें आनी पोरणें। कॅन यू सी हियर चिल्ड्रन, मॅम हॅज गिवन टू यू ऑल टू इंग्लीश वर्ड्स एज वेल एज दे आर कोंकणी नेम्स एन्ड द ओपोजीट वर्ड्स ऑल्सो। So, here we have the first picture and their names, Nove, Porne, that is new and old. Then,
मुखार आमकां दिसता सोसो आनी कासो मिन्स रॅबीट एन्ड टॉटोयज. इट्स अ वेरी फेमस स्टोरी रॅबीट एन्ड टॉटोयज, रायट? आमकां सगळ्यांक खबर आसा सोशाची आनी कासवाची काणी. हांगा आतां आमी तांचेर उरफाटीं उतरां पळोवया. फास्ट हो इंग्लीश शब्द दिला आनी स्लो परत इंग्लीश शब्द आसा. परत तांचे कोंकणी उरफाटीं उतरां आमी पळोवया कितें आसा तीं. फास्ट हें कोंकणी उतर म्हळ्यार बेगीन, आनी स्लो हाका आमी कोंकणीन सवकास म्हणटा. म्हळ्यार आतां आमची उरफाटीं उतरां हांगा कितें जालीं, बेगीन आनी सवकास. बेगीन ह्या उतराचो उरफाटो अर्थ आसा सवकास, मिन्स फास्ट एन्ड स्लो. ओपोजीट वर्ड ऑफ फास्ट इज स्लो. तशेंच कोंकणीन परत हांव रिपीट करतां, बेगीन सवकास. नाव चिल्ड्रन, नेक्स्ट मुखार आमकां परत दोन चित्रां दिसता, सूर्य आनी चंद्र, दॅट इज सन एन्ड द मून. सकाळ जी आसता ताका आमी दीस म्हणटात, मिन्स डे इन इंग्लीश. नायट हो इंग्लीश शब्द आनी कोंकणी शब्द आसा रात. डे ह्या शब्दाचो ऑपोजीट शब्द जालो नायट. तशेंच कोंकणीन दीस ह्या शब्दाचें उरफाटें उतर जालें रात. दीस रात. जशें आमी इंग्लिशीन डे नायट म्हणटात, तशेंच दीस ह्या शब्दाची रात हें उरफाटें उतर जाता. आय रिपीट अगेन, दीस रात. प्लीज हॅव अ लूक एट इट नायसली चिल्ड्रीन. मुखार आसात आवटसायड आनी इनसायड. हांगा चित्राचेर क्लियरली आमकां दिसता आवटसायड आनी इनसायड म्हळ्यार कितें तें. चला तर कोंकणी उरफाटीं उतरां पळोवया हाचीं. आवटसायड म्हळ्यार भायर आनी इनसायड म्हळ्यार भितर. आतां हातून परत आमी उरफाट्या अर्थाचीं उतरां वाचया. भायर ह्या शब्दाचें उरफाटें उतर जालें भितर. अगेन इन इंग्लीश इट इज गिवन, इंग्लिशीन दिल्यात आवटसायड आनी इनसायड, हे दोन ओपोजीट शब्द आसात. तशेंच कोंकणीन आवटसायड म्हळ्यार भायर, इनसायड म्हळ्यार भितर. तर उरफाटीं उतरां कोंकणींतलीं खंयचीं जालीं, भायर भितर. आय रिपीट अगेन, परत एकदां हांव वाचतां, भायर भितर हीं उरफाटीं उतरां जालीं कोंकणींतलीं. आनी इंग्लिशींतलीं हींच उरफाटीं उतरां म्हळ्यार आवटसायड. आवटसायड ओपोजीट वर्ड इज इनसायड. ओके, आमकां आतां दोन चित्रां दिश्टी पडटा. तातूंत स्ट्रोंग
आणि ओपोजिट चित्रान वीक असे दोन भुरगे आमकां दाखयल्यात. लेट अस सी द कोंकणी ओपोजिट वर्ड फॉर इट. स्ट्रॉंग ह्या शब्दाक कोंकणीन आमी सशक्त म्हणटात, म्हळ्यार घट, निबर. आणि वीक ह्या शब्दाक आमी अशक्त म्हणतात, म्हळ्यार सशक्त ह्या शब्दाचो उरफाटो अर्थ जालो अशक्त. सशक्त आणि अशक्त ही दोनूय एकमेकाची उरफाटी उतरां. तशेंच इंग्लिशीन दिला स्ट्रॉंग हाचो ओपोजीट वर्ड जालो वीक, आणि कोंकणीन सशक्त ह्या शब्दाचो उरफाटो अर्थ जालो अशक्त. मुखार आमकां दोन भुरगे दिसतात. एकटो सत्री घेवन रावला पावसांत, आनी दुसरो पावसांत भिजता. इंग्लिशीन सुकें आसता ताका आमी ड्राय म्हणटात, आनी ओलें आसता ताका आमी वेट म्हणटात. आतां आमी परत कोंकणीन उरफाटी उतरां पळोवयात. सुकें म्हळ्यार ड्राय. सुकें ह्या शब्दाचो उरफाटो अर्थ आसा ओले. ओले मिन्स वेट. परत हांव रिपीट करतां, सुकें म्हळ्यार ड्राय आनी ओले म्हळ्यार वेट. सुकें ह्या शब्दाचो उरफाटो अर्थ आसा ओले. सुकें ओले. परत ह्या चित्रांत तुमकां दोन भुरगे दिसतात. एकटो सामको नितळ आसा आनी दुसरो मेळो जाल्लो आसा. आतां इंग्लिशीन जर आमी म्हणूंक वचत जाल्यार नितळ ह्या शब्दाचो इंग्लीश शब्द आसा क्लीन, आनी ताचो ओपोजीट म्हळ्यार उरफाटो अर्थ जाता डर्टी. क्लीन एंड ओपोजीट वर्ड इज डर्टी. तशेंच कोंकणीन जर आमी बरोवंक गेलीं जाल्यार क्लीन ह्या शब्दाक आमी कोंकणीन नितळ म्हणटात, आनी डर्टी ह्या शब्दाक कोंकणीन आमी मेळें म्हणटात. परत हांव उरफाटी कोंकणीन जीं उतरां दिलां तीं वाचतां. नितळ आनी नितळ ह्या शब्दाचे उरफाटें उतर आसा मेळें. नितळ मेळें. आय रिपीट अगेन, क्लीन ओपोजीट वर्ड इज डर्टी, आनी नितळ ह्या शब्दाचो उरफाटो अर्थ आसा मेळें. नितळ मेळें. Thank you.
मुखावेलो आमचो शब्द आसा टॉल, ताजो ओपोजीट वर्ड जो आसा तो आसा शॉर्ट. टॉल एंड शॉर्ट, दीज आर द ओपोजीट वर्ड्स. तशेंच कोंकणीन टॉल ह्या शब्दाक आमी लांब म्हणटात आनी शॉर्ट ह्या शब्दाक मोटवो वा मोटवें म्हणटात. परत हांगा जर चलो आशिल्लो शॉर्ट जाग्यार चित्रान जाल्यार आमी मोटवो म्हणटलीं आशिल्लीं. शॉर्ट ह्या प्लेसीर ह्या जाग्याचेर चली हें चित्र दिल्लें आसा म्हणून आमी थंय मोटवें हें कोंकणी उरफाटें उतर बरयतात. लक्षांत घेवचें लांब ह्या शब्दाचें उरफाटें उतर आसा मोटवें. इंग्लिशीन ताका आमी टॉल आनी ताजो ओपोजीट वर्ड आसा शॉर्ट. आय रिपीट अगेन, लांब मोटवें, टॉल शॉर्ट. हांगा मुखार चित्रान जर आमी पळयलें जाल्यार एका चित्रान दिसता आमकां एका भुरग्यान स्वेटर घाल्या, ग्लव्स घाल्यात, स्कार्फ घालात, टोपी घाल्या. आनी दुसऱ्या चित्रान जो चलो दिसता, आमकां चित्रान पळयल्यार दिसता की तो वारें घालता हातांत फॅन घेवन, ताका गरमी जाता. सिजनली ऋतू प्रमाणे जर पळयत जाल्यार हांगा पयल्या चित्रान ते चलयेक थंडी लागता, शीं खाता ताका, इंग्लिशीन ताका कोल्ड म्हणटात. आनी दुसऱ्या चित्रान जो चलो आसा ताका पळयल्यार गरमी जाता अशें दिसता, मिन्स ही इज फिलींग हॉट. तर ऋतू प्रमाणे कोल्ड आनी हॉट हे दोन इंग्लीश शब्द ओपोजीट वर्ड्स दिल्यात आमकां. तशेंच कोंकणीन आमी कितें म्हणटली, कोंकणीन हाका थंडी हें शब्द, हो शब्द येतलो आनी ताचें उरफाटें उतर गरमी जातलें. गरमी मिन्स टू फील हॉट, थंडी मिन्स टू फील कोल्ड. आय रिपीट अगेन, परत एकदां हांव वाचतां. कोल्ड आनी हॉट हे दोन ओपोजीट शब्द दिला एकमेकाचे. कोंकणीन जर आमी बरोवंक गेलीं किंवां म्हणपाक गेलीं जाल्यार उरफाटीं उतरां प्रमाणे कशीं वाचतलीं आमी, थंडी ह्या शब्दाचें उरफाटें उतर आसतलें गरमी. थंडी गरमी. मुखार आमकां चित्रान दिसतात एक चलो सकयल्यान येता आनी दुसरो चलो वयर वता. इंग्लिशीन ताका डावन एंड अप अशे एकमेकाचे हे ओपोजीट वर्ड आसा. पळोवयात कोंकणीन तांकां कितें म्हणटात ते. ह्या चित्रा वरवीं आतां आमी कोंकणीन उरफाटीं उतरां बरोवयात. डावन ह्या शब्दाक कोंकणीन आमी सकयल म्हणटात आनी अप म्हळ्यार वयर. आय रिपीट अगेन, उरफाटीं उतरां आमची कितें जालीं, सकयल ह्या शब्दाचें उरफाटें उतर जालें वयर. डावन अप, डावन ह्या शब्दाक आमी कोंकणीन सकयल म्हणटात आनी अप ह्या शब्दाचो अर्थ वयर. ओके, परत हांव एकदां वाचतां. सकयल वयर, डावन अप. सकयल ह्या शब्दाचो उरफाटो अर्थ आसा वयर. तशेंच डावन ह्या शब्दाचो ओपोजीट वर्ड आसा अप. सकयल वयर, डावन अप.
मुखार आमकां चित्रांत दोन पाटले दिसतात. वी कॅन सी टू बास्केट्स चिल्ड्रन, वन इज एम्प्टी एंड अनादर इज फूल. एक एम्प्टी आसा आनी दुसरें फूल आसा. आतां आमी कोंकणीन हाचेर उरफाटी उतरां बरोवयात. पयलें चित्र जें आसा जाका एम्प्टी हो इंग्लीश वर्ड दिल्लो आसा, एम्प्टी हो इंग्लीश शब्द दिला, ताका कोंकणीन आमी रिते म्हणटात. एम्प्टी म्हळ्यार कितें? एम्प्टी ह्या इंग्लीश शब्दाचो कोंकणी शब्द आसा रिते, आनी फूल म्हळ्यार भरिल्लें. रिते ह्या शब्दाचो उरफाटो अर्थ कितें जालो? भरिल्लें. रिते भरिल्लें आनी इंग्लिशीन एम्प्टी ऑपोजीट वर्ड जालो फूल. परत एकदां वाचतां हांव. रिते म्हळ्यार एम्प्टी, भरिल्लें म्हळ्यार फूल. रिते ह्या शब्दाचो उरफाटो अर्थ जालो भरिल्लें. मुखावेल्या चित्रांत एक चौकट दिल्ली आसा आनी त्या चौकटीत दोन रंग भरिल्ले आसा. वी कॅन सी वन स्क्वेर हियर चिल्ड्रन एन्ड टू कलर्स आर फिल्ड इन दॅट. ओके, इट लुक्स लायक अ ट्रायंगुलर शेप इन सायड. टॉप पार्ट इज इन ब्लॅक कलर दे हॅव शेडेड एन्ड डाऊन पार्ट इज शेडेड इन व्हायट कलर. वयलो भाग जो आसा ताका काळो रंग दिला आनी सकयले भागाक धवो रंग दिला. हांगसल्ल्यान आमकां उरफाट्या अर्थाची जाणीव जाता. काळो आनी धवो, ब्लॅक एन्ड व्हायट. बाय नाव चिल्ड्रन वी मस्ट हॅव अंडरस्टूड द डिफरन्स बिट्वीन द ऑपोजीट वर्ड. आतां म्हळ्यार आमकां कळ्ळां आसतलें की उरफाटीं उतरां आमी कशीं बरयतात. सुरवेक तुमकां हाची पुरेपूर म्हायती दिल्ली आसा. परत एकदां हांव रिपीट करतां, परत एकदां वाचतां. ब्लॅक हो इंग्लीश शब्द जालो, कोंकणीन ब्लॅक म्हळ्यार काळो, व्हायट म्हळ्यार कोंकणीन धवो. उरफाटी उतरां कितें जालीं? काळो. काळो ह्या शब्दाचें उरफाटें उतर जालें धवो. मुखार चित्रांत आमकां दोन भुरगीं दिसता. एकटें न्हिदलां आनी दुसरें उठलां. इन दीस पिक्चर वी कॅन सी वन चायल्ड इज स्लीपींग एन अनादर अवेक. लेट सी नाव. सो दीज आर द टू डिफरंट ऑपोजीट वर्ड्स. सेम वे कोंकणीन आमी तांकां कितें म्हणटलीं? कोंकणीन तांचे उरफाटे अर्थ न्हिदला आनी उठला अशें जातलें. आय रिपीट अगेन, न्हिदला ह्या शब्दाचो उरफाटो अर्थ जालो उठला. ओके, न्हिदला, उठला, अस्लीप, अवेक. मुखार परत आमकां दोन चित्रां दिल्यात. तातूंत फ्रेंड आनी एनिमी अशे दोन ऑपोजीट वर्ड्स दिल्यात, म्हळ्यार दोन उरफाटे एकमेकाचे शब्द दिल्यात. कोंकणीन तांकां कितें म्हणटा तें पळोवया. मित्र ह्या शब्दाचो उरफाटो अर्थ जातलो शत्रू. परत एकदां हांव रिपीट करतां, मित्र, शत्रू. In English, we say friend and the opposite word for friend is enemy. चित्राच्या आधाराचेर ही जाली काय उरफाट्या अर्थांची उतरां. आतां तशीच मुखार आमी
आनी काय देखी पळोयात त्यो पळोयात वाचात आनी बेस बऱ्यो समजून घेयात। देव बरें करूं। सगळ्यांक आता उरफाटी उतरां म्हळ्यार कितें ती? चला तर मेळचें आतां आमी फुडल्या वर्गांत। देव बरें करूं।